जो कोण देवाचेर पातयेता ताच्या जिवितांत केदींच भिरांत येवची ना. मोगाळ बाबळांनो, आमी सध्या पोरण्या कोर्राच्या स्तोत्राच्या पुस्तकाचें शिकप करतात. आनी आयज आमी तिसरो, चवथो आनी पांचवो आविसर हाचें शिकप करतले. तर इश्टानो, दुसरें स्तोत्र आनी 8वें स्तोत्र जेजू क्रिस्ता विशीं जावन आसा. आनी ह्या दोनूय स्तोत्रां मदलीं जीं स्तोत्रां आसात तीं एका सांद्या प्रमाणे जावन आसात. तीं एकामेकाक घोट धरून रावतात. तीं एका पुला सारकीं जावन आसात. दुसरें स्तोत्र 8व्या स्तोत्राक जोडलेलें आसा. दुसऱ्या स्तोत्रांत देवाच्या मनशाक नाकारलेलो आसा, तर 8व्या स्तोत्रांत देवाच्या मनशाचे निमाणें जैत दाखोळ केल्लें आसा. ह्या दोन स्तोत्रांचे मदें जीं स्तोत्रां आसात तातूंत दोनी जेजू क्रिस्त संवसारांत आसलो तेन्ना इस्रायलांत आसलेल्या देवाची भिरांत धरणाऱ्या लोकांची खबर दाखोळ केल्ली आसा. आनी दोनया जेजून जो दुखाचो काळ दाखयल्लो आसा त्या संबंदीचीं हीं स्तोत्रां जावन आसात. ह्या 5 स्तोत्रांत इस्रायलाची परिक्षा, दुखां, गोंधळाक सांपडलेली परिस्थिती, अडचण्या आनी पातकां हांची गजाल बरयल्ली आसा. ह्या स्तोत्रांनी ह्या लोकांचो बोरवोसो, देवाच्यो भासावण्यो आनी तांच्या सुटके पासत तांणी केल्ली मागणी हांची खबर पळोवंक मेळटा. मोगाळ भावबळांनो, देवाची भिरांत धरणाऱ्या व देवाचे भिरांतेन चलणाऱ्या सगळ्या लोकांक दूख, त्रास, संकट, परिक्षा हातूंतल्यान वयचेंच पडटा. आनी ह्या स्तोत्रांत जी बुजवण दिल्ली आसा ती त्या लोकां पासत जावन आसा. ह्या 5 स्तोत्रांनी 3 तरेन पळोवंक मेळटा. जें कितें पयलींच दिल्लें आसा तें दाविदाच्या जिविता संबंदी जावन आसा. त्या उपरांत जी गजाल आसा ती इस्रायलाच्या संबंदी लागू पडटा. आनी तिसरी जी गजाल आसा ती जावन आसा देवाच्या सगळ्या परचे पासत लागू पडटा. जावं ते खंयच्याय देशाचे व खंयच्याय काळावेले. आनी आयज ते आमच्याय पासत जावन आसा. तिसऱ्या स्तोत्रांत तांच्या नांवा संबंदी दाखोळ करता. तातूंत अशें दाखोळ केल्लें आसा की आपणाचो पूत आबशालोम हाच्या मुखावेल्यान दावीद पळोवन गेलो. आनी ह्या घडणेची खबर पोरण्या कर्रांत दुसऱ्या सामुएलाच्या 15 ते 18 आविसरांनी आमकां वाचूंक मेळटा. दाविदाक आपणाच्या पुताक भिवून पळोवन वयचें पडलें. आनी त्या वेळार दाविदाक जें कितें दिसलें तेंच ताणें ह्या सुवातेचेर बरोवन दवरलेलें आसा. दाविदाक आपणाचें शार सोडून पळोवन वयचें पडलें. ताचें शार जेरुजालेम हें जावन आसलें. ताचो पूत आबशालोम वच ताचो जीव त्या काळार काडूंक पळयतालो. म्हणजे ताचें राज तो घेवंक पळयतालो. आनी अशा वेळार दावीद व्हड संकश्टांत पडलेलो आसलो. दाविदाची परिस्थिती एकदम बिकट जाल्ली आसली. आबशालोम हो तर एक बळवंत असो सैनिकांतलो एक जावन आसलो. मोगा इश्टानो, सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत जें दाविदाचें व्हड पातक आमकां दिश्टी पडटा ताचें बोगसणें दाविदाक मेळिल्लें आसलें. कारण दाविदान आपणाची चूक वळखून घेतलेली आसली. आपणाचे चुकी पासत ताणें दूख केल्लें आसलें. ताणें देवा लागीं बोगसणें मागलेलें आसलें. पूण मोगा इश्टानो, जरी ताणें आपणाचें पातक वळखून घेतलें तरी पूण ताच्या पातकाचें फारीकपण ताका देवान दिल्लें आसलें. आनी त्याच पासत आबशालोम हो ताच्या विरुद्ध जाल्लो आसलो. दाविदाक ताच्या पातकाचें फारीकपण दिवचेंच पडलें. दाविदाच्या पातका वरवीं नातान बागनारान कितें म्हटलें तें आमी सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकाच्या 12व्या आविसराच्या 11वे वळीन वाचुया. सोरेस्पर देव म्हणटा, पळयात, हांव तुज्याच घरांतल्यान तुजेर संकश्ट हाडटलों. तुजी बायलां तुज्या उजीर तांच्या शेजाऱ्यांक दितलो. आनी
तो उजवाडान तांची ओबरू घेतलो. आतां दाविदाच्या विरुद्ध ताचे जायते दुस्मन असले. आबशलोमाक जायत्या जाणांचो तेंको आसलो. सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 15वो आविसूर आनी 13वी ओळ अशें म्हटलेलें आसा, इस्रायल लोकांची मन आबशलोमा कडेन गेल्ली आसात. इश्टानो, तुमकां खबरूच आसतलें की आबशलोम हो एक सुंदर म्हणजे सोबीत तोणाटो भुरगो जावन आसलो आनी तो एक बरो राजकारणी जावन आसलो. ज्यो गजाली तो पोरचे पसत केन्नाच करूंक शकनासलो त्यो गजाली आपूण तुमकां दितलो अशें सांगून तांची मनां आपणाशी ओडून हाडणारो असो तो मनीस जावन आसलो. अबशालोम दाविदाच्या विरुद्ध जाल्लो आसलो. इतलेंच न्हय तर जायते लोकूय दाविदाचे विरुद्ध असले. दावीद ह्या वेळार पांयांत जोतीं घालिनासतना जेरुजालेमांतल्यान भायर सरून गेल्लो आसलो. तो क्रिदोन व्हाळाच्या मुखार गेलो. तो बरोच निराशी जाल्लो आसलो. आतां दिसून आयलेलें आसलें की आतां आपणाक खंयच्यानूच आदार मेळचो ना म्हूण. आनी ह्याच आदारान आमी ह्या तिसऱ्या स्तोत्राचें शिकप करतले. स्तोत्राचें पुस्तक 3रो आविसूर आनी पयल्यो 2 वळी आतां आमी पळोवया. दावीद म्हणटा, म्हजे दुस्मान वाडलेले आसात. ताका देवाच्या थंय कांयच थारो ना. मोगा बाबळांनो, दाविदाच्या विरुद्ध जरी दुस्मान आसले तरी देवान दाविदाक सांडूंक नासलो. देव दाविदाच्या सांगता आसलो. देव दाविदाच्या पसत व्हड येवजण करूनच आसलो. जरी दाविदाक सगळ्या संवसारान सांडलो तरी देवान दाविदाक सांडूंक नासलो. दाविदाच्या जिवितांत जें कितें करूंक जाय आसलें तें देव करतलो आसलो. कांय लोक म्हणटात की देव दाविदा थंय असो कित्याक वागलो. खरें, जें पातक दाविदान केल्लें ताजें ताका फारीकपण दिवंक जाय आसलें. आनी देवाच्या मुखार कोणूच सुटचो ना. तूं आनी हांवूय सुटचो ना. कारण दाविदान जें कितें केलें त्या वरवींच ताका फारीक करचें पडलें. मोगा बाबळांनो, आयज आमच्या जिवितांत जायते तरेचीं संकश्टां येता. हें कित्याक येता तर हाजी चवकशी आमीच करूंक जाय. आमचें पयलींचें जिवीत कशें आसलें आनी आयज तें कशें आसा. जें कितें आमच्या जिवितांत पयलीं घडलें तें काबार जालें अशें न्हय. त्या प्रमाणें आमकां फारीकपण दिवचेंच पडटलें. स्तोत्राचें पुस्तक 3रो आविसूर 3री आनी 4थी वळ आतां आमी पळोवया. मोगा इश्टानो, ह्या सुवातेर एक शब्द आमकां वाचूंक मेळटा. तो जावन आसा सेला. ह्या शब्दा संबंदी जायते उलोवणें जाल्लें आसा, पूण ताचो अर्थ कोणाक समजून येवंक ना. म्हाका दिसता सेला हो शब्द संगितामदलो आसूंक जाय. स्तोत्राच्या पुस्तकांत 21 वेळा हो शब्द आयलोलो आसा. 5वे आनी 6वे वळीन दावीद कितें म्हणटा तें पळोवया. हांव न्हिदलों आनी परत जागो जालो, कारण म्हाका सर्वेस्पराचो आदार आसा. लाखांनी लोकांनी म्हाका वेडो घातलेलो आसा, पूण हांव तांकां भिवचो ना. ह्या स्तोत्राक सकाळच्या वेळावेलें स्तोत्र अशें म्हटलेलें आसा. इश्टानो, जो मनीस खऱ्यांनीच देवाचेर पातयेवन रावता, ताच्या हातांत आपणाचें सगळें आसके उस्के सोंपयता, तोच मनीस अशें म्हणूंक शकता की हांव सुस्त न्हिदतां आनी परत उठ्ठां. दावीद देवाचेर पातयेवन रावणारो मनीस जावन आसलो. जरी दाविदाचे जायते दुस्मान आसले आनी जायत्या जाणांनी ताका वेडो जरी घातलेलो आसलो तरी दावीद म्हणूंक शकलो की हांव सुस्त न्हिदतां आनी परत जागो जातां. ताका कोणाचीच भिरांत दिसनासली, कारण तो देवाचेर पातयेवन रावणारो मनीस जावन आसलो. जो कोण देवाचेर पातयेता ताच्या जिवितांत केदींच भिरांत येवची ना. तो बरे तरेन न्हिदतलो आनी बरे तरेन उठ्ठलो. पूण देवाचेर पातयेवन रावतात ते मनीस सदांच दाविदा भशेनच जावंक पावतले. दाविदान
देवाचेर विस्वास दवरलो. देवाच्यो बासावण्यो दाविदाच्या जिवितांत पूर्ण जाल्यो आनी त्याच पासत तो शांत न्हिदलेलो आसा आनी परत उठलेलो आसा. तर इश्टानो, हांव जाणा आयज तुमकां सारकी न्हीद लागची ना, कारण तुमच्या काळजांत जायत्यो येवजणी आसतल्यो. तुमच्या दोळ्यां मुखार जें कितें तुमकां दिसता तें तुमकां न्हीद दिवचें ना. जावं तुमचें रीड, जावं तुमचे आसके उस्के. मोगाळ भावणानो, संवसार आमकां कितें दिता? संवसारान आमकां जायते तरेचे दूख आनी त्रासूच आसा. आमची मनां उचंबळ जावंक पावता. जेन्ना आमची मनां उचंबळ जाता तेन्ना आमकां केदींच न्हीद लागची ना. आमी तळमळूंक लागतले. पूण देवाचेर पातयेवन जो कोण मनीस चलता तो सुस्त आसतलो. दाविदाचें जिवीत पळया. ताका जायतें दूख असलें, त्रास असले आनी ताच्याच पुता कडल्यान तो पयस गेल्लो आसलो. तरी पूण ताका बरी झेम पडटा, कित्याक ताणें देवाचेर विस्वास दवरलेलो देखून. त्याच पासत तो म्हणटा आपूण न्हिदता आनी बरे भशेन परत उठ्ठा. ह्या वेळार नव्या कोरांतले कांय वळी आमी पळोवया. लुकाचें शुभ वर्तमान 12वो आविसर 4थ्या आनी 5व्या वळीन कितें बरयलां तें आतां आमी वाचुया. जेजू म्हणटा, कुडीचो जीव काडटात तांकां तुमी भिवचे न्हय, तर तुमी कोणाक भिवचें हें तुमकां सांगता. जीव काडल्या उपरांत तुमकां येमकोणांत उडोवंक जांकां तांक आसा तांकां भिवचें. इश्टानो, दावीद खंयच्याच मनशाक भियेनासलो. ताणें देवाचीच भिरांत धरलेली आसली. स्तोत्राचो 3रो आविसर आनी 7वी वळ आमकां अशें सांगता, सोरेस्परा उठ, म्हज्या देवा म्हाका साल्वात कोर. तुवें म्हज्या दुस्मनाच्या तोंडाचेर मारलेलें आसा. तुवें वायट मनशाचे दांत उडयल्ले आसा. दावीद अशें म्हणटा, सोरेस्परान ताच्या दुस्मनाच्या तोंडाचेर मारून तांचे दांत उडयल्ले आसा. सोरेस्पर देव ताच्या वाटेन आसा आनी ताका कोणूच कांयच करूंक शकना. 8व्या वळीन दावीद म्हणटा, सोडवण सोरेस्पराच्या हातांत आसा. तुज्या लोकांक तुजो आशिर्वाद फावो. मोगाळ बाबणानो, दाविदान एक व्हड सोत ह्या सुवातेचेर दाखोळ केल्लें आसा. तारण म्हणजे सुटका. आनी ही सुटका सोरेस्पराच्या हातांत आसा. मनशाक कितलें बरें काम आसूं व मनशाच्यान कितलें बरें काम करूं, ताच्यान आपणाची सुटका करून घेवंक जायना. मनशाक जर सुटका फावो जावंक जाय तर फकत ताका दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवींच ती फावो जाता. देवान आपणाच्या पुता वरवीं हें व्हड देणें आयज तुका आनी म्हाका फावो केल्लें आसा. मुगाळ बाबणानो, तुमच्या जाणवायेन, तुमच्या येवजणेन तुमी सुटका करून घेवंक शकना, म्हणजेच तुमची सुटका जावंक शकना. तुमची सुटका जातली जाल्यार दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवींच जावंक शकता. आनीक संवसारांत दुनिया जेजू बगर दुसरें नांव ना ज्या वरवीं आमकां सुटका मेळूंक शकता. आमची येवजण कित्याकूच उपकार ना. आमचें व्हडपण कित्याकूच उपकार ना. आमकां संकश्टांतल्यान वयचें पडटलें, त्रासांतल्यान वयचें पडटलें आनी आमचे दुस्मान आमकां वेडो घालतले. पूण आमी जर दुनिया देवाचेर पातयेवन रावत तर आमकां कोणाकूच भिवपाची गरज ना. जसो दावीद कोणाकूच भियेनासलो तशेंच आमी सुस्त रावंक शकतले. मोगाळ बाबणानो, मनशाचें काळीज आनी देवाचें काळीज हें वेगळें जावन आसा. मनीस संवसारा प्रमाणे जियेता तर देव सर्गीच्या गजाली प्रमाणे ह्या संवसारांत करूंक पळयता. मोगाळ बाबणानो, ह्या वेळार दावीद आपणाच्याच पुताक भिवन जेरुजालेम सोडून वेताना आमकां दिश्टी पडटा. आनी हें जें स्तोत्र जें आसा तें सोकाणी वेळार म्हटलेलें स्तोत्र जावन आसा. आतां आमी 4थ्या स्तोत्रान पळोवया. हें स्तोत्र साजेच्या वेळार केल्ल्या मागण्या संबंदी जावन आसा. स्तोत्राचें पुस्तक 4थो आविसर आनी 1ली वळ आतां आमी पळोवया. नितीच्या देवा, जेन्ना हांव उलो मारतां तेन्ना म्हाका जाप दी.
आकांताच्या वेळार तूं म्हाका सोडयता. काकूत कर आनी म्हजें मागणें आयकून घे. मोगाळ भावणानो, संकश्टान, दुखान आनी अडचण्यांनी सगळ्यांक भिरांती येताच, आनी त्या वेळार आमकां देवाचोच आदार जाय. देवाच्या आदारा बगर आमच्यांनी कसलीच सुटका करून घेवंक जावची ना. जें कितें दूख आनी त्रास आमचेर येता तें आमच्यांनी सोडूंक जावचें ना. त्या पासून आमकां देवाच्याच आदाराची गरज आसा. 145 स्तोत्र आनी 8 ओळीन अशें बरयल्लें आसा: जो कोण आपणाक खऱ्या मनान उलो मारता तांच्या थंय आपूण आसा. 50 स्तोत्राच्या 15 ओळीन अशें बरयल्लें आसा: संकश्टाच्या वेळार तूं म्हाका उलो मार, हांव तुजी सुटका करतलों आनी तूं म्हाका मोहिमा दितलो. इश्टानो, स्तोत्राचें पुस्तक आमकां सदांच उर्बा दिता. 4 स्तोत्राच्या 2 ओळीन अशें म्हटलेलें आसा: तुमी नाका तसल्या गजालीची आवड केन्ना पासून दवरतल्यान आनी केन्ना पर्यंत लोबाडी करीत रावतल्यान. मोगा इश्टानो, लोबाडी आनी नाका तसल्यो गजाली ह्यो देवाच्या विरुद्ध आसात. देवाक असल्या गजालीचो वीट येता. 4 आनी 5 ओळ अशें सांगता: भिरांत दवरात, पातक करूं नाकात, सुशेगादीन रावात, देवाक यज्ञ पेटयात आनी देवाचेर विस्वास दवरात. देवाची भिरांत ही जाणवायेचो आरंभ जावन आसा आनी हें सगळें आमकां पातका पासून पयस दवरता. मोगाळ भावणानो, स्तोत्राचें पुस्तक 5वो आविसर खूब सोबीत जावन आसा. तातूंत आमकां अशें दाखोळ केल्लें आसा आनी दावीद अशें म्हणटा: ए सोरेस्परा, म्हज्या उलोवण्या कडेन कान दी, म्हज्या चिंतना कडेन लक्ष दी. म्हज्या राजा, म्हज्या देवा, म्हज्या मागण्याक जबाब दी. हांव तुज्या लागीं मागणें करतां आनी तूं म्हाका जबाब दी. हांव तुजीच वाट पळोवन रावतलों. मोगाळ भावणानो, सोकाणच्या वेळार देवाच्या आसणे मुखार येवप कितलें बरें न्हय. स्तोत्राचो 5वो आविसर 4 ते 7 ओळींनी कितें बरयलां तें आतां आमी पळोवया. तूं वायटाची आवड दवरणारो देव न्हय. वायट मनीस तुजेशी रावूंक शकनात. तुज्या दोळ्यां मुखार गोरवाचे मनीस उबे रावूंक शकनात. वायट काम करणाराचो तुका वीट येता. वायट उलयणाऱ्या मनशाचो तुका वीट येता. खुनी आनी वायट मनीस तुका नाका. मोगाळ भावणानो, खरेंच देवाक जाय नितीवंत मनीस. आनी हे नितीवंत मनीस कोण जावन आसा? तूं आनी हांव. आमी नितीवंत कशे जावंक पावले? फकत दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रगता वरवीं. जें रगत तिणें तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत वारयलें, त्याच रगता वरवीं आमचीं पातकां बोगसलीं. आयज आमी देवाची पोरसां जावन आसा. ताची खाशा पोरसां जावन आसा. खरेंच एक दीस आमी मोहिमेन ताका पळयतले आनी सदांकाल आमी ताच्या सांगात आसतले. तर मोगाळ भावणानो, हांव जाणा तुमकां जायते तरेचें दूख आसतलें, त्रास आसतले, व्हडा संकश्टांतल्यान तुमी वेता जायत. पूण तुमची आयज कसली गरज आसा आनी आमी तुमच्या पसत कितें मागणें करूंक जाय, आयजूच चीट बरयात आनी म्हाका कळीत करात. तर मोगाळ भावणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.